जाता आता वाट मेळना सारकी. हॅलो एव्हरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गोवन फॅमिली वाइल्स. तो पळया म्हाजो अवतार. गाडयेन म्हणटकीर आमी खंयी भायर सरता वचपा. आतां वॉटरफॉलार वयता पासये येयली आमी अयांशांव तिगां येयल्या. सो वॉटरफॉलार उदक पळोवया कितलें आसा तें. पिपीक पिपीक पिपीक. पळया गायज आमचो गांव पळया काय बरो तो. सामको निवळ, सगळी हरा भरा, ग्रीन ग्रीन. सो टायम जाला 7 जायत येयली तिळसांजची आनी आमी आतां बसलेली होमवर्क करपा आशिल्लो अयांशाचो. सो हो म्हणपा लागलो गाडी खूब दीस जाले काडूना, आयज पासये या बेश्टी. सो आमी येयली पासयेक. मज्जा येता अशी बसोन वचपाक. अयांशा पळया. सो पावली आमी वॉटरफॉलार. कोणागे तरी उजो घातला हांगा. टर्न मारून येवया आतां दिश्टी पडपाना वॉटरफॉल. गायज हो पळय आमचो वॉटरफॉल. फ्लॅश फ्लड्स म्हणटा हेका. फक्त पावस आसता तेन्ना हो वॉटरफॉल पळोवपाचो. सो गायज हो पळया फाटल्यान आमचो वॉटरफॉल. गाडयेंतल्यान वचोन दिश्टी पडटा पळया. खंयच वचपाक गरज ना, थंय वचून पळोवपाचो आनी एन्जॉय करपाचो. आनी हांगाच न्हू अयांशाच्या टिचरीचें बीन घर सामकें तेंकोन वॉटरफॉलार. हेजें झाड जें आसा हें लास्ट इयर पडलेलें, अजून कोणें काडूना तें काडीत जाल्यार बरें आनी वयल्यान बरो व्यू बरो दिसता थंयच्यान. तें झाड कोणें काडूं जाय आशिल्लें, व्हांवोनूय वचना तें झाड. आनी हांगा केळी पळया कितलीं आसा तीं. गायज आमी चल्लीं घरा आतां. कान फुटले वॉटरफॉला आवाजान. लोक हांगा इतली तेंकोन आसा ती कशी रावता म्हणून देव जाणा. आनी आमचे सुद्दां जे कुळागरान घरा आसा न्हू थंय सुद्दां तसोच आवाज येता. पावस येयलो म्हणटकीर पावस व्हाळान सामकें उदक भरता आनी आवाज व्हाळान वयर सकयल आसता न्हू. सो वयल्यान सकयल पडटा तेन्ना आवाज येता, सामको असोच आवाज येता. आनी दीस रात आमकां ती यूज टू जाले आमी. म्हटल्यार आतां पयलीं म्हाका दिसता पावस येता काय भितर आसतकीर अशें चिंत्तालें भायर पावस येता सो दिसता, पूण भायर येत जाल्यार पावस आसनाशिल्लो, व्हाळाचें उदक व्हांवतालें. मागीर म्हाका तें मागीर संवय जाली आनी आतां संवय जाली म्हाका. आनी आतां आमी चवथीक वयतली न्हू, मागीर परत थोडे दीस मातशें हें जातलें, वाज येतलो आयकोन तो. मागीर थोडे दिसान परत यूज टू जातली. सो अशें आसता गांवांनी. मागीर काल न्हू पयर गेल्ली आमी. काल जाल्यार कांय शूटूच करूना. आनी आतां अयंश गेला स्कुलान आनी आमी मागीर वयतली स्कुलान अयंशा काडपाक. तेणें म्हाका स्पेशल सांगलेलें मम्मा आपल्याक आयज 4 व्हिलर घेवन या व्हरपाक म्हणून. सो मागीर वयता अजून टायम जावना, 10:30 पावणे 11 कितें जालें. सो आमी अशी पासये वयता. आमच्या गांवांत म्हटल्यार दुसऱ्या गांवांत वयता आमी, लागींच पूण दाखयता तुमकां. हो पळया आमचो गांव. आनी आतां न्हू वाटेर सगळ्याक हे मळे घातल्याक आनी तवशीं काराती कितें कितें घेवन बसता लोक. सो तुमकां एक मळो सुद्दां एक्सप्लोर करता मागीर केन्नाय. सो लास्ट इयर सुद्दां हांव एक मळ्यान घेवन गेलें, तुमकां दाखयलां. हांवें फूल मळो एक्सप्लोर केल्लो कितें कितें घातलें तें. सो त्याच मळ्यान पळोवया आतां कितें कितें आसा तें. तवशीं घातल्या तेणी पळयल्लें हांवें आनी वचोना आमी ह्या दिसांनी थंय. सो वचत जाल्यार दाखयता मागीर. सो गायज असो मूड बीन ऑफ आसलो म्हणटे बरो एक लॉंग ड्रायव कोणें व्हरो जाय न्हू जाल्यार मजा येता, म्हाजो मूड सुद्दां बरो जाता. सो ह्या दिसांनी हांवें कितले व्लॉगूच काडूना, खूब दीस जाले व्लॉग काडले. आनी
मातसो वायफाय सुद्दां प्रॉब्लम जाला सो अपलोड करपाक मातसो प्रॉब्लम जाता ताका लागून मागीर हांवें शूट केल्लें मागीर ताका लागून आसूं म्हटलें मागीर आनी आतां जातलें आतां आयज पळोवया आयजच्यान स्टार्ट करतलें परत आयज पळोवया आयज चड करून घालचें ना आयज नाल्यार फाल्यां येतलो ब्लॉग सो ते कितें जाता हेचेर डायरेक्ट डेटा घातलो म्हणटकीर रोखडेंच केन्नाकूच व्हिडिओ अपलोड करता म्हणल्यार डेटा खतम जाता सो ताका लागून रावलें हांव मातशें पळोवया म्हटलें आनी घालतलें आतां कंटिन्यू येतलें एक दिसान ऑल्टरनेट डेज ब्लॉग येतले म्हाजे हे पळोवया गायज गायज लोकेशन पळया हांगा ग्राउंडार येयली आमी गायज हांव कितले दिसांनी आयज गाडी शिकता परत तेवटे लायसन्स काडला हांवें पूण गाडी न्हू ड्रायव्हराक हांगा टायमूच ना शिकोवपा म्हाका आनी केन्ना चुकोन सुद्दां न्हू घोवा कडल्यान गाडी शिकोवन घेयनाका गाडयो पडटा इतल्यो फाटल्या थर्सडेक सांगलें ताका गाडी शिकयल्या आनी पावसूय बीन न्हू आनी गाडी घरा कडेन अशीच उरता सो तितून कितें तरी फायदो जावपा जाय काय नाका एक तर गाडी शिकलें हांव तरी खंय घेवन वयता न्हू भोंवपाक अयांश आनी हांव दोगांय हरशीं आमी 2 व्हिलरीन दोगांय भोंवतात गायज मोराचो आवाज येता खंय तरी लागीं ते सायडीन व्हरो गायज हांवें लायसन काडलें न्हू 7-8 वर्सां जातलीं अयांश जावचे पयलीं हांवें लायसन काडलां खंय मोर आसा वाव गायज तुमकां मोर दाखयता आनी एक नेक्स्ट राउंड मार तेन्ना मोर आसा थंय मोर आसा सो 7-8 वर्सां जालीं म्हाका बायक आनी हे वांगडाच काडलेलें हांवें पूण मागीर हें जालें न्हू मागीर म्हाका गाडी हातीन घेवपाक मेळत ना 2 व्हिलर मागीर म्हाजी उरली हातीर आनी हें विसरलें हांव कार सो आतां हांव परत शिकतलें म्हाका खंय खंय भोंवपाक जाय कार घेवन आसा काय गेलो रे तो दाखय देवटी बंद कर आनी व्हिडिओ मोराक दाखय गायज हो पळया मोर खंय रे तो हो पळया गेलो गेलो रानान हो पळया वयता पळो सो हेका थर्सडे टायम मेळटा न्हू तेन्नाच म्हाका मातसो म्हटल्यार आनी कितें कामां आसता तेन्ना रिवर्स कळोन म्हाका अजून अरे हांव येन्ना खंय रिवर्स फुडले हेका पळोवया हांव कसलें पिलें सो थर्सडे रिवर्स म्हाका याद रिवर्स आतां तुका दाखयलो चार रावपाचो सॉक काडपाची पळय फास्ट काडल्या गाडी चड नेटा आपटा ती सॉक येता एक्सिलेटर स्लो मारपाचो हय क्लचार फूल रावपाचो हय आनी अर्दो क्लच करपाची स्लो काडपाची अर्दो क्लच करपाक स्लो काडपाची कळ्ळें कन्फ्युजन खंय जाता म्हाजें आतां टर्नार फूल क्लच दामपाचो ब्रेकार रावपाचो फूल क्लच दामपाचो ब्रेकार रावपाचे आनी ब्रेक सामको फूल दामपाचो आतां सोडपाचो मातसो दोन गाडी येता ती पळोवपाची आनी हाफ क्लच करपाचो गाडी वचपाची हाफ क्लच करपाचो गियरा केन्ना पळोवपाचें ना गियरा अशी अदमासान घालपाक ती म्हाका कळना गियर कशी म्हटल्यार ती फील करपा अजून हातीर बसोन ना म्हाज्या गाडीची गियरा पळोवन घालता जाल्यार तूं सो इतले फास्ट म्हाका गाडी शिकपा जाय सामकी अशी मेन रोडार जेन्ना तुमी ड्रायव्हिंग शिकता न्हू तेन्ना कितें जाता तेंचे कडेन सगळे कंट्रोल आसता हे सायडीन ड्रायव्हिंग इन्स्ट्रक्टर जो आसता तेजे कडेन कंट्रोल आसता आमी फक्त ते कितें म्हणटा ती स्टेरींग घुंवोवपाचें काम आमी करता न्हू आनी मागीर फाटीं फुडें कितें तें अशें चुकलें बीन ते थंयच्या थंय पांयार हें करता हँडल आनी आमकां कळना तेन्ना सो हांव 1.5 म्हयनो सुमार हांव कार शिकला आनी मागीर हांवें फक्त गाडी जेन्ना लायसन्स काडपाक गेलें तेन्ना हांवें लास्ट गाडी चलयली दिसता आनी मागीर गाडी हातीनूच घेवना मागीर आतां हें जावन मागीर लास्ट इयर बी मातशी घेतलेली आनी ह्या दिसांनी वयताले आमी फाटल्या दिसांनी मदीं पूण तितलें म्हाजी तकलेन वचनाशिल्लें क्लच एक्सिलेटर ब्रेक खंयचो तो कन्फ्यूज जाता आनी आयज जाल्यार खूब दिसांनी चलयली न्हू
मातशें हें जालें सोशीत आतां ट्राय करतलें हांव म्हाका गाडी शिकपा जाय म्हाका म्हाजें हें आसा मनान अयांशाक म्हाका स्कुलान केन्ना केन्ना अशें कार घेवन वचपाचें म्हाजें एक हें आसा सो तें म्हाका कंप्लीट करपा जाय म्हाजी वीश पळोवया केन्ना जाता ती अयांशाक दनपार हाडटली मागीर आमी जेवतली आनी फटाफट बेगीन जेवतली आमी आनी आयज वयतली आमी हे 5 पांडव तळी पळोवपाची लास्ट इयर तुमकां दाखयल्ली हांवें सो आमी ह्या वर्सा अयांश येतलो अयांश हांव आमची नेबर आनी मिस्टर 4 जाणां आमी वयतली 5 पांडव तळी पळोवपाक सो पळोवया ह्या ब्लॉगान कंटिन्यू जाता जाल्यार अर्दो घालतलें हांव मागीर उरलेलो नेक्स्ट ब्लॉगान पळोवपाक मेळटलो तुमकां जितलो जाता तितलो घालतलें सो गायज अयांशाचो टायम जालो आनी म्हाका ब्लॉग काडपाक यादूच ना बसलेली आमी अयांशाची मजा करताली मातशी स्कुलान तो म्हणलें कसो कोणा सोदता तो पळोवया म्हणून रावली आमी पळोवपाक मागीर तेणें गाडी पळयली सारकी स्कुलांतल्यान हो पळया बसला म्हाजे अयांश खंय या आतां खंय या आमी जेवन खंय या हय एवढे पळय रे खंय या खंय या सांग तळी पळोवपा या मरे चलतो मरे तूं म्हाका खबर ना हांव बीन धरचें ना हाडसाले हाडूं ना हें बाबू आमी भाजी हाडपाक गेल्ली थंय दुकानार सो तो म्हाका सांगतालो तेणें सांगलें म्हाका बाबूक घेवन यो म्हणून येतना ल्हान बाबू जो आसा न्हू आमगेर वयर तेका घेवन यो सांगलें तेका स्कुलान हाडपाक पूण आमकां मातशें भाजी बीन हाडपाची आशिल्ली तेका लागून हांव तेका हाडूं ना हांवें तेका तो ल्हान आसा न्हू गायज गुड आफ्टरनून आनी दनपारची जाल्यार 2:15 आनी आमी आतां ट्रेकिंगेक वयता आनी तुमकां दाखयता हांव आनी तुमकां आयज हांव दाखयता 5 पांडव तळी आनी 5 पांडवाची केव्स आसा थंय सो ते सुद्दां दाखयता आनी आमी येतना मागीर जर भाजी मेळत जाल्यार ती घेवन येतली आमी कोड्डुकेची गायज 5 पांडव तळी वचपाक खुबशे वाटे आसा आनी आमी मातशी इजीशी सिलेक्ट केल्या आनी एक फावट आमी दुसऱ्या वॉटरफॉला वयल्यान गेल्ली सो थंयच्यान रानान आमी शेणली खूब 1 वर सुमार भोवली मागीर एक लायटीचो खांबो काय कसलो तरी दिसलो तेन्ना मागीर आमी पावली एकदाची 5 पांडव तळी सो ही सामकी सेफ प्लेस मीन्स सेफ रूट आसा हो वचपाचो पळया अयांश सुद्दां येयला आमच्या वांगडा पळोवया कितलो चलता तो म्हाज्यान जाल्यार जावचें ना धरपा म्हाकाय बीन आनी मिस्टर इज कमींग आमी 4 जाणां येयल्या दादा इज कमींग गायज आमी वयर पावली सड्यार आनी पळय हांगा उदक बीन कांय ना वॉटरफॉलार 2 दीस पावस ना कांय ना सो उदक खंयचें व्हांवतलें ही पळया वयर पावली आमी हांगा आनी खूब उरला वाट भरपूर वाट चलपाची उरली अजून पळया तळें भरला हांगा सायडीन असुया आदरता हांगा पळय उदक पाया कडेन खूब पळयता रे हे पळया गायज पाया कडेन पळयत ना उदक कशें भरला तें हांगा हें पळया उदक आतां आमी अशी वयता हे वाटेन ते खांबे धरून धरून वचपाचे आमी हे सुद्दां न्हू हे फुडले खांबे आनी आसा दुसरे अजून तरी पावस ना पावसाची कांय चिन्ह ना अजून वारें मात मारता बरें सो एवरी इयर येता आमी भाजी काडपाक आनी भाजी पळयता पळयता मागीर आनी कितें पळयता अळमी पळयता खंय आसल्यार नाजाल्यार भाजी आनी मागीर हांगसरले कितें म्हणटा तें प्रकृती सौंदर्य पळयता सौंदर्य प्राकृतीक सौंदर्य पळयता गायज आमकां हांगा बोकऱ्यो दिश्टी पडल्या पावता जाल्यार पळोवया आमी थंय का वयता म्हणून राखणो एकटो बसलो थंय बोकऱ्यो घेवन अयेश धा बेगीन बोकली वाव यो डेंजर यो शिंगार कितले बोकरी आसा पळया हांगा यो पळया बारीक बारीक दिश्टी पडना यो पळया फाटल्यान
गायज असले म्हाका एनवायरमेंट सामकें लायक इतलें हांगा सुद्दां एक झोपडे बांदून रावपा शकता. वाव कितलें थंड वातावरण सामकें. अशें ओरा सामको ओरा वाडोवपाक एनर्जी रिस्टोर करपाक इतली बरी हें न्हू सामकी. खरेंच ह्या दिसांनी म्हाजी तकली सारकी नाशिल्ली जाग्यार आनी हांगा येतकीर बरें दिसलें मातशें. पूण ह्या दिसांनी 2 दीस जाल्यार मातशें बरें आसा. बरें दिसता हांगा येवन. ते खांबे दिसता न्हू त्या खांबे धरून धरून वचूं जाय. अशें आतां 2-5 कितले खांबे क्रॉस करपा जाय आमकां. ते एकूच केलो सो दिसता हो आनी हो अशें 5 खांबे आमकां क्रॉस करपा जाय. मागीर आमी 5 पांडव तळये कडेन पावतली. आनी अयांशी अजून एनर्जी सामकी बरी आसा. अयांशाली एनर्जी पळोवया खंय येयली एनर्जी. बल्ली एनर्जी तकलेन बल्ल्या. व्हेरी गुड. आं हांगा पांय लागले आतां कोणाचे म्हणून सांगूं शकना. गो रेडो मे बी. हे पळया सगळें रान हांगा. आमी आतां जंगलान एंटर जाता भितर. वयता तशी तशी आमी वयता. हो आमकां चकरयता हांगा हेवटेन तेवटेन. कसली भाजी. मंडळी श्री मंडळी एकूच आसा श्री मंडळी हांगा. ही पळय श्री मंडळी. हय खंय कसली भाजी खंय ती खावपाची. रानभाजी कशी सांगलें तू. रानभाजी तू ते शूट करपाची. रान खंय तरी हांगा न्हू मोर रडटा. मोरांचो आवाज येता खंय तरी. लास्ट इयर आमी दुसरे कडल्यान गेल्ली सो अशी वाट सोदी सोदीत वयची पडटा. ती अशी सारकी वाट अशी ना. कोणी तरी हांगा पिरामीड तयार केला पळया जंगलान. कोण तरी बसलेला आसतलो. खंयचे एलियन येतले हांगा. पळया काय बरं पिरामीड तयार केला. सो गायज आमी वाट चुकली खंय तरी. सोदता आतां वाट मेळना सारकी. हय सगळे सायडीन रान आसा दाखयता. पळया गायज सगळे रान रान आनी हो पळया अयांश चलता बरो. गायज आयचो ब्लॉग हांगाच एंड करता कित्याक ऑलमोस्ट चड लेंथ जातली. सो ताका लागून नेक्स्ट ब्लॉगान पळया 5 पांडव तळी आनी केव्स सगळे दाखयता मागीर तुमकां. सो आयचो ब्लॉग हांगाच एंड करुया. मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. तब तक के लिए बाय बाय.